येद्दी व्हडले चर्चीक अजून पेंट मारूंक ना. चर्चीक अजून हो पेंट मारूंक ना. 95% खंयचें काम जाता काय तेच कळना. ओके, हांगा मारला ह्या सायडीन फोटो काडला. पळया हो एक तंबू कितें घातला. हो एक तंबू घालून दवरला. ओल्ड गोवा देवळा कडेन ही दशा पळय. लोकांक हांगा सायडीक बिडीक सगळ्यांक बसपाक जाय, उठपाक जाय जालें हे रस्त्या कुशीक फुटपाथाचेर हे सगळे हांगा जाल्यार अशें हे सगळे असले अशी कामां आसात. म्हाका सांगा 95% जर आमचो चीफ मिनिस्टर म्हणटा काम जालां जाल्यार हें खंयचें काम जालां, कशें काम जालां पळयात. मॅडम येवकार तुमकां काल सीएमान स्टेटमेंट दिला की 95% खंय ओल्ड गोवाचें काम जालां एक्सपोजिशन 2024. कितें म्हणपाचें दिसता तुमकां? पळय 95% काम जालां म्हणून आज सकाळी फुडें हांव मुद्दम हांगासर पळोवपाक येत जाल्यार तुमी पळया ती ओल्ड चर्च पळया ऑलरेडी आमी दाखयला तितली त्या चर्चीक अजून पेंट मारूंक ना. ही हें पळयलां हें अजून हांगा बेश्टें पेंट मारपाचें हे तेवटेन ते बी दाखयता आमी. थंयसर बी सगळें आसा ते आतां सुशेगाद काम जाता. त्या कोनशाक न्ही कॉटेज धाकटे कॉटेज बांदता. अजून कांय जावना हांगा 9% सुद्दां काम जावंक ना आनी तो म्हणटा की 95% काम जालां म्हणून. 300 करोडाचो तेणें सांगला की 300 करोड हांगा मोडटलो म्हणून आनी मोडून हांगासर कितले फास्ट आनी कितले हांगासर लेबर आसूंक जाय आसले सटासट सगळीं कामां जावंक जाय आसली. हेंचे कितें म्हणटा ते तेंचे चर्च टेर्स बी करपाचे नोयेना म्हणटा पळय ते सद्या चालू आसा. ते सगळें काम आसतना हेंच्यांनी कशे रितीनी काम करूंक जाय आसलें. 95 जर तो म्हणटा जाय 0.9% सुद्दां हांगा काम जावंक ना. तो खंयच्या स्वप्नान बी न्हिदेन तेणें 95% काम जालां तें पळयलां काय कितें अशें आमकां दिसूंक लागना. खरें म्हणलें जाल्यार गोंयच्या सायबाक लागून जर तो 300 करोड प्रायम मिनिस्टरान ताका दिता म्हटला की गोंया लोकांक लागून ताका ओपन दवरचें लोकांक तेजें दर्शन मेळचें म्हणून आपूण 300 करोड दिता म्हटला. हो प्रमोदाचो पयसो न्हू म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटान तो तेंचो पयसो धाडलेलो आसा आनी तो वापरूंक जाय सारको वापरूंक जाय. लोकांक खरेंच तेजे बेनिफीट मेळपाक जाय अशें आमकां दिसता. हांगासरली कामाची तर्राट जर पळयशी कांयच जाल्लें ना. दुसरी आमकां एक गजाल दिसता की हांगा न्हू कॉन्ट्रॅक्टर पळय आसा तो म्हाका दिसता सीएमाचो कोण तरी घट मनीस आसतलो नाजाल्यार कोण तरी आमदार आसतलो कोणे तरी तेज्या घट मनशान काम केलां तें आनी कन्सल्टंट कोण तरी आपलोच कोण तरी घेतला आसतलो आनी कितें केलां सब कॉन्ट्रॅक्टर दिला आसतलें. हे सगळे न्हू सब कॉन्ट्रॅक्टराक दिला तूं इल्लें काम कर. फाल्यां जर कितें सारकें जावंक ना जाल्यार ते खापर आसा पळय ते सब कॉन्ट्रॅक्टराचेर मारूंक जाय. हे सगळें चलतलें आनी कांय ना. सब कॉन्ट्रॅक्टर तुमकां खबर आहा आनी एकदां तुमी ते जेवणाचे हे दिल्ले पुलिसांक ते सब कॉन्ट्रॅक्टाक दिल्या उपरांत जेवणाची ती तरा जाली लोकांक उलटी जाले पुलिसांक तांकां बरें ना जालें अशें पळय सगळें जालें तें कारण कितें हेच तें कारण की अशें सब कॉन्ट्रॅक्टाक दिता पाड जालें की तांकां सस्पेंड करप तांकां काम तेंचे वरसून काम आनी मेन पळय कोण आसा सूत्रधार ताका काडून कुशीक दवरप म्हणजे धाकली मूठ सवालाकाची म्हणटा पळय तसलें करता हो चीफ मिनिस्टर. आतां हांव मुद्दम पळोवपाक 95% जर काम जालां जाल्यार खंय जालां तें काम खंय दिश्टी पडटा कितें जालां हांगा येयलो काय चीफ मिनिस्टर पळोवपाक. तेणें खरें म्हणलें जाल्यार पळोवपाक येवपाक जाय आशिल्लें तो कांय येवंक ना आनी ऑलरेडी सांगता तो 95%. म्हाका अजब दिसलें बरें आसा इतलें फास्ट काम केलां म्हणून. कालूच ते एका न्यूजार येते टायल्साक लागून येयल्ले पोरनेट टायल्स परत घालता म्हणून न्यू टायल्स हाडले आनी आतां ते न्यूजार येयला म्हणून न्यू टायल्स घालपाक ना. पळयलें तुमी म्हणजे अशा रितीनी हेंचें काम चल्लें. हांगा हे थोडेशे कॉटेज कशे बांदल्या म्हणजे लोकांक रावपाक अशें म्हणटात ते कितें कितें नाटक केलां पळया तुमी. 3 तारीख 1 म्हयनो उरला आनी प्रमोद साहेबाचें आमचें म्हणणें आहा की रोखडेंच 95% काम जालां. हेच काय ते 95% काम